गोरू. आयज आमी दुकरा मासाची चिली करताय. हेचो हांवें थोडेशें दुकरा मास घेयला, ते कातोला, ते बरें करून धुयला आनी हेचो 2 पियाव घेयले, ते 2 करून सोलिले. 1 कॅप्सिकम घेयला आनी 1 जिते मिरसांग घेयला आनी हेचो हाफ टेबल स्पून हांवें मिरसांगे पीठ घेयला, हाफ टेबल स्पून हांवें मिरयां पीठ घेयला, 1 टेबल स्पून हांवें मीठ घेयला, हल्दी घेयला आनी 1 स्पून हांवें आलं लसणी पेस्ट घेयला आनी डार्क सोया सॉस घेयला आनी रेड चिली सॉस घेयला. आतां हे दुकरा मास कातून बी घेयलो न्हू, तेका आतां मीठ लायता. बरें करून लागों जाय मीठ आनी हेचो 1 स्पून आलं लसणी पेस्ट लायता. तोय लायन मातशें करतें दवरता हांव. तेका लागों जाय न्हू आलं लसणी पेस्ट आनी मीठ, तेका लागोन मातशें दवरता. 10 मिनट अशें दवरता आनी आतां तेचे पियाव कातयता. पियाव हांवें धुवन सोलिले आनी आतां अशें करून ते क्यूब्स करता, मोटे मोटे कातरपाचे. तुमकां जाय जाल्यार एक्स्ट्रा पियाव घे, हांवें दोनी घेयलाय कित्याक आमगे थोडे आहा ते मास, तेका लागोन दाखयता. आनी मागीर ते क्यूब्सान कट केले म्हणटकूच ते एक पेटल्स काट मागीर सगळे पेटल्स काडूंक जाय, ते निकळावपा जाय सगळे पियावाचे. निकळायना जाल्यार मागीर ते तशें उरताय न्हू, तेका लागून निकळावपा जाय. सारकी सिंपल आनी इजी ती रेसिपी. आनी तुमी कितको करताय ती हांव कमेंट्सां सांगा या. आम घरा कितको करताय ती हांव ती रेसिपी तुमचे बरोबर शेअर करता. गाइस सोय मामा एक ते पोक चिली कोथंय आनी ती आतां पियाव कट कोता. तुमी अशें कोन्न कट करायचोय आनी तीन बरें त्यो तेज पिसीस कोन्न मागीर तेज पेटल्स आहाय त्यो काडाय, रोजीसां काडाय तेश कोन्न. अशें कोन्न आतां ती आख्खे पियाव आहाय न्हू तेमच काडटोली आनी मागीर दाखोय तुमकां कितें करपा जाय ते. पियाव जालो, सगळे पेटल्स काड जाले आनी आतां कॅप्सिकम घेता. तेका तुमी जाय जाल्यार 2 कॅप्सिकम घेवपा जाता, एक घेयला कॅप्सिकम, ते बी काडपा जायो भितरल्यो आनी तेकाय तशें क्यूब्स अशें कट करपाचे क्यूब्सान मोटे. कॅप्सिकम कातोन जालें क्यूब्सान आनी आतां मिरसांग घेयलो न्हू, तशें करून लांब कातोता. कातोता लांब. सगळें जालें कातून आनी आतां तुमार करता. हेचे आमगे कायल गरम जालें आनी कायली तेल घायलो ना. सोमतें मास घालता कित्याक तेका ओस आसत न्हू, तेजेरूय फ्राय करता ते. लो फ्लेमीचेर दवरून तेची ओस काडपा जाय. तेजेरूय मातशें शिजयता. बरें करून शिजोवचें पयलें मास. दुकरा मासाची ओस सुटोत न्हू, तेका लागोन तेल घायला. तेल सुटोलां आनी आतां हांव तें मातशें वगत धाकून शिजयता तेजेरूच
उदक बी कांय घायना मातशें गो दाखयता आनी शिजयता आनी मासाचें आतां मास शिजोलें आनी तें आतां मास एक प्लेटी काटा सगळें काटा सगळें मास हांवें काळें तें आतां सायडीन दवरता आनी आतां तें तितून तेल सुटलो आहा न्हू तितून हांव मिरसांग घाता आनी तेल बी घायना तें मासाचें तेल सुटलो न्हू तितूंक मिरसांग घाता आनी त्यो मातशें फ्राय कोता तितून तेल सुटलो तें मासाचें बरें करून फ्राय जावपाक जाय अशें आनी आतां हो पियाव काडटलो न्हू पेत्रूस करता सगळें निकळे आतां तो घाता ओके तोय बरो करून फ्राय कोता बरो जावपाक जाय फ्राय जावपाक जाय रेसिपी तूं ट्राय करूया इजी आहा ती सारकी खावपाकूय बरें लागता पियाव भाजलो मिरसांग हें भाजून आतां तितून कॅप्सिकम घाता ती बरी करून भाजयता ती बरी मोव जावपाक जाय कॅप्सिकम भाजलें आनी आतां तें मास फ्राय केला न्हू तें घाता तितून तेंय घाल मातशें बरें फ्राय करता सगळें तें मिक्स करता आनी आतां तो मसाला घेयलो तो घाता मिरयां पिठो हळदी पिठो मिरसांगे पिठो घाता चड घायना कित्याक जितले मिरसांग बी घायलो आहा न्हू ताका लागून तीख जायत हळदी पीठ घाता ते मिरयां पीठ घायला आनी तो बरो मिक्स करता आनी ताका आतां मातशें करता फ्राय करून दवरता आनी मागीर सॉस घाता पयलीं मातशें बरें लागता ताका मसाला आनी तुमकां कितून मीठ जाय वो तिखसाण जाय तें बीन मात तुमकां घाल्याय हां म्हाका जाय तितून घायला हांवें चोडूय तीख केलें ना आनी चोडूय गोड केलें दिसतूच दवरला हेंच आतां हांव डार्क सोया सॉस इल्लेशें घाता आनी रेड चिली सॉस घाता आनी तेंय बरें करून हांव मिक्स कोता आनी मातशें करून दवरता टोमॅटो कचाप देव घालूं जाता आनी जात मुगेलें पोक चिली फ्राय जालें दुकरा मासा चिली फ्राय जाली खावपाकूय बरी लागत ती तुमी ट्राय करुया ही रेसिपी चोया कशी लागत ती आनी कमेंट्स मागीर सांगाय आमकां आनी तुमली रेसिपी आमचे बरें शेअर कोराय तुमी कितको कोताय तशें चल Thanks for watching guys and video like करपाक विसरू नाका आनी फ्रेंड्सा बरोबर शेअर कराय